माझे नाव श्रीपाद असोलकर, एक मांद्रे गावचो रहिवासी। काल सकाळी हांव एका शॉपार गेल्लो, ग्रोसरी शॉपाचेर। त्या शॉपार वयताना म्हाका खंय तरी जंप करून वयचो पडलो, जेणे करून ते गटराचेर कंप्लीट पाणी जे आसलें ते ओवरफ्लो जातालें। हांवें त्या शॉपकाराक विचारलें, अरे बाबा हें कितें रे म्हटलें कंडिशनी। तो म्हणपाक लागलो, हांवें 2-3 फावटी पंचायती वचून सांगलां म्हणपाक लागलो हे गटर क्लीन करपाचें, पण तेंच्यांनी अजून मेरेन इनिशिएटीव काय घेवंक ना म्हणपाक लागलो। हांवें त्या सेकंड मिनटाक सोमतो आमदाराक फोन केलो आनी आमदाराक सांगलें की आमदार अशें जाल्लें हांगासर मांद्र्या सगळो गटर फूल जाल्लो आसा, तो मातसो एक क्लीन करपाची गरज आहा म्हणून। आमदारान म्हाका सोमतो सांगलें की फाल्यां भितून क्लीन जातलो म्हणून। तेन्ना हांवेंनूय ताका सोमतो एश्युरन्स दिलो की बाबा गटराचें काम तुज्या बाबा हातीन घेतलो बऱ्यांतलो बेगीन। काल पळोवपाक गेल्यार मांद्रे मतदारसंघा मांद्रे पंचायतीन बायट घेतल्या आनी बायट घेवन आमदाराचेर खापर फोडपाचें काम केल्लें आसा। आज पळोवपाक गेल्यार मांद्रे गांवांत खंयचेच गटर हेंच्यांनी क्लीन करूंक ना। इंटरनल गटर आहात बघ, तांकां हेंच्यांनी हात सुद्दां लावंक ना। इवन ग्रास कटींग सुद्दां आहा पळय, ते म्हाज्या सायटींतल्यान हांवें स्वता म्हाजे पयशे म्हणून हांवें ग्रास कटींग केल्लें आसा। त्याच प्रमाणे मांद्रे पंचायतीच्या तोंडा फुडल्यान जो गटर आसा तो सुद्दां ओवरफ्लो जाल्लो आसा, तो सुद्दां हेंच्यांनी क्लीन करूंक ना। थोडे गटर हेंच्यांनी क्लीन केल्यात, पूण माती काडून वयरच दवरली आनी परत आसली ती पावसान ती भितून येयले। आनी मांद्रे पंचायतीच्या सायटीन जी ग्रास वाडल्या आनी झाडां वाडली ती सुद्दां हेंच्यांनी क्लीन करूंक ना। ही पंचायत फक्त एकूच काम करता की इलेक्ट्रॉनिक मिडियाच्या फुड्यान येता आनी फक्त आमदाराचेर खापर फोडपाचें काम करता, हेच्या व्यतिरिक्त आनी कांयच करना। हेच्या पयलीं मांद्रे पंचायत आसली पळय, ती इलेक्ट्रॉनिक मिडिया कडेन येवन अशें हें करिनासले, आमी ही कामां केली ती कामां केली अशें खंयचेच सांगनासले। ते स्वता फक्त काम करताले, काम करून लोकां पर्यंत कशें पावतले हेच पळयताले। हेंच्यांनी आतां पळोवपाक गेल्यार पावस जवळपास आता जो स्पिडीन जो पडटा त्या हिशोबान तेंच्यांनी कांयच काम करूंक ना। फक्त हे इलेक्ट्रॉनिक मिडियाचेर येवन आमी हे करतले ते करतले करून सांगता आनी कांयच करिनात। हेंच्यांनी स्वताचें घर पयलीं सांबाळपाचें, मागीर गांव सांबाळपाचो। जेका स्वताचें घर सांबाळना तेणी गांव सांबाळूंक वयचें न्हू।